पॅन्ट लेंथ 39 आसा, तेतूंतल्यान 8 मायनस करपाचे 31 मेळटा. 31 खंय ते पळोवन मार्क करपाचे आनी 1.5 सकयल सोडपाचे. पॅन्ट बॉटम कितले आहा ते पळोवपाचे. 14 आसले, 14चे हाफ 7 आनी 1.5 एक्स्ट्रा. आमी लेंथ मार्क केली ते कॉर्नराच्यान ओपन सायड आसा थंयच्यान बॉटमा कडेन जॉयंट करून घेवपाचे. तो पार्ट कट करून घेवपाचो. तो आमी क्रॉस पार्ट काडला तो देठ घेवपाचो ताका 1.5 मार्क करून आनी 5.5 उबे 1.5 आडवे घेवन देठ जॉयंट करपाचो. आनी बॉटमाक कॅनवास पट्टी लावन फोल्ड करून घेवपाचे आनी 4 स्टिच मारून घेवपाचे उबे. ते जाले म्हणटकीर जो आमी जॉयंट काडलेलो तो जॉयंट एक्स्ट्रा पीस काडला तो जॉयंट करून घेवपाचो. जो देठ आमी काडला तो स्ट्रेट मारून घेतले म्हणटकीर परत टर्न करून आनी एक स्टिच मारून घेवपाची. आनी दुसऱ्या सायडीन तसोच. तो मारलो म्हणटकीर परत टर्न करून जो एक्स्ट्रा पीस लायला तेजे स्टिच मारून घेवपाचे. तशें दोन्ही रेडी केले म्हणटकीर दोन्ही पाय रेडी करतकीर जो आमी 5.5 आनी 1.5 कर्व घेता तो स्ट्रेट मारून घेवपाचो हाफ इंचान आनी दुसरे बी तसोच करपाचो हाफ इंचान मारून घेवपाचो. ते जालें म्हणटकीर बॉटमा कडेन 1.5 सोडपाचो. स्ट्रेट शोल्ड मारपाचे. वयर पावता पावता हाफ इंच घेतला जाता. परत एक तशीच मारून घेवपाची म्हणल्यार डबल स्टिच मारपाचे. एक्स्ट्रा असते कट करून घेवपाचे. जो आमी वयर पॅड लायतलो तो आमी 8 मायनस केल्ले ते तितून 2 इंच ऍड करून घेवपाचे. आनी वीथ आसा ती हिप्साचो 1/4 आनी 4-5 इंच एक्स्ट्रा घेवपाचो. कमी पडटा जाल्यार फाटल्या सायडीन एक्स्ट्रा लायल्यार जाता. एक्स्ट्रा लायला तेचे स्टिच मारून घेतल्या. टोमॅटो जॉईंट करून घेवपाचो.
हिप्स आसा तेजे सॉरी फूल हिप्स आसा तेज्यान 4-5 इंच एक्स्ट्रा घेवपाचो आनी जॉयंट करून घेवपाचें. तेका दोरी घालपाक ओपन करपाक एक स्क्वेअर करून ओपन करून ते स्टीच मारपाचें आनी 1.5 फोल्ड करून घेवपाचो. जे आमी 10 इंच एक्स्ट्रा घेतलेले 10 इंच घेतलेले तितून 2 इंच एक्स्ट्रा घेतल्या ते वयर फोल्डिंगाक आनी हाफ इंच सकयल फोल्डिंगाक वयतले म्हणजे टोटल 2 इंच. वयर 1.5 फोल्ड करून जातकीर प्लेट्स घालून घेवपाच्यो. प्लेट्स घालपाक मार्किंग करपाचें. बॅक आनी फ्रंट धरून मिडल काडपाचो मागीर सायडीन खंय येता तें पळोवपाचें. आतां दोरी घालपाक स्क्वेअर केल्लें तें ओपन कट करून ओपन करपाचें. तसो पॅन्टीचो जो बॉटम पार्ट आसा तेकाय बी तसो सायडीन खंय येता तें मार्क करून घेवपाचें. जो बॅक सायड आसा थंयच्यान स्टार्ट करपाचें. बॅक पॅन्टीचो पार्ट आनी वयलो बेल्ट पार्ट थंयच्यान प्लेट्स घालपाक स्टार्ट करपाच्यो. एक इंचाचे प्लेट्स घालून घेवपाचे. तू शिवता तेन्ना तुजे वाटेन घेवपाच्यो एक सायडीन आनी मिडल येता तेन्ना ऑपोजीट डायरेक्शनान घालपाच्यो. आतां दुसरे सायडीन टर्न करून घेवपाच्यो. कितले बसता ते पळोवन मिडल येता तेन्ना मिडला कडेन जॉयंट करपाचो. तशेंच तुवें पयलीं एक सायडीन कितलो प्लेन सोडला तितलो दुसऱ्या सायडीन प्लेन सोडपाचो. आनी टर्न करून परत घालपाचें. तशेंच दुसरे सायडीन थंय पावले म्हणटकीर परत दुसरे सायडीन स्टार्ट करपाचें. तें जालें म्हणटकीर ओपन करून सारके सायडीन टर्न करून जे आमी पीस जॉयंट केला तेजे वयल्यान स्ट्रेट मारून घेवपाचें 2 पॉयंटाचेर अशें दवरून. दोरी करपाक 1.5 पीस कट करपाचो. स्ट्रेट पट्टी कट करपाची. एक तुजें वेस्ट आसता जेन्ना एक 10-12 इंच एक्स्ट्रा घेवपाची दोरी आनी ते एक मिडल हाफ फोल्ड करून परत आनीक बारीक भितर फोल्ड करून स्ट्रेट मारून घेवपाचें.